Thank
Pace आणि उदाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाम. आमच्या सुया येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचा मोह आणि पवित्र आत्म्याचो एकमत तुमचे सवे असो. किरगोसकारांक मेळूंक आमची असोकताय ओळखून देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागुया. आनी देवाची काकलुती कुलो मारून सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें करून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव मोठो अपराध. तुका सत बाय घेवन सदांच संकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Gloria in excelsis Deo. Tuja
प्रार्थुया हे कुडी बरोगीच रावन आमची सोण एकल्याची गरज सायबीन मानचे विनवणेन बाप आमकां दवरुया. आमच्या फिरगोस गवळ्या आनी सगल्या फिरगोसकारां पासत मागुया. सर्वेस्परा उर्चित देवा, मनीस जावच्या तुज्या पुताक फावो तसली आवय दिवचे खातीर त्याच पुताचें मरण आदी फुडेंच तुज्या दोळ्या मुखार दवरून आंकवार मारयेक तुवें गर्भ सोमवांत निश्कळोवंक केली आनी तिका पवित्र आत्म्यान भरून तुज्या दैवीक जिवितान घेतली. हे तुजे अपूर्व रोसणे खातीर संतोसाच्या उमाळ्यांनी आमी तुका वाखाणटाव आनी तुवें आमकां निर्मिलाय तें काम तुजे मोहिमेक फावो ते भाशेन आमी करच्याक आमकांय माये मारयेचे विनवणेन दिसान दीस सोदीक निर्मळ आनी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासनांच्या सासनांक. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. सोरेस्परा देवान आदामाक उलो करून विचारलें, तूं खंय आसा? ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलांचो आवाज हांवें पोरसांत आयकलो आनी हांव विंगलो आसा म्हूण भिवून लिपलो. देवान विचारलें, तूं विंगलो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें तर? हांवें आडवलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें बी कितें? आदामान जबाब दिलो, तुवें म्हज्या सांगाताक बायल दिलोली, तिणी त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. तेन्ना सोरेस्परा देवान बायलेक विचारलें, तुवें कितें म्हूण केलें? बायलेन जबाब दिलो, सोरपान म्हाका ताळणी हाडली देखून हांवें तें केलें. तेन्ना सोरेस्परा देवान सोरपाक म्हणलें, तुवें अशें केलां देखून सगल्या गोरवाशी जनवरां आनी रानवट जनवरां परस तुजेर व्हड शिराप पडूं. सगल्या तुज्या जिवितान तुज्या पोटार तूं चलतलोय आनी दूल खातलोय. तुजे आनी बायले मदें आनी तुजे संस्ती आनी तिचे संस्ती मदें हांव दुस्मानकाय घालतलो. ते तुजे मस्तक माडयतली आनी तूं तुजे कोंटेक चावतलो. आदामान आपले बायलेक जीव अशें नांव दिलें दवरलें कित्याक ती सगल्या जिव्यांची आवय. देवाचें उतोरें. Road soon
बागयून पावलून एफेचकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप। भावा भयणीनो, देवाक आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाकाणणी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सोवे सोर्गीच्या सगल्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यात। संवसार रचचे आदीं आपणा मुखार पवित्र कोतावीण आनी मोगान बोल्लोली जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सोवे विचून काडल्यात। जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आपली आपयलेली भुरगीं जावची म्हूण ताणें आदी फुडें थारायलें। देवाच्या कृपेची उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सोवे आपणें आमकां भोलेपणान फावो केल्ली आपल्या कृपेची मोहिमा आमी वाकाणचे खातीर देवान अशें केलें। देव आपले खुशे प्रमाणे सगळे थारायता आनी चलयता, तर ताणेंच आपल्या पूर्व निर्मणा प्रमाणे आमकां जेजू सोवे आपली म्हूण वेचून काडली। ताची मोहिमा आमी वाकाणचे खातीर क्रिस्त येवचे आदींच ताचेर भावार्थ ठेवतली पोरजा जावं ताणें आमकां आदी फुडें नेमली। देवाचें उतर हें Sorvespor तुमचे सोवे आसूं। लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। सोव्या म्हयन्यांत नाझारेत नांवाच्या गालिल्यांतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सोरी धाडलो। दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें। आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदुतान म्हणलें, नोमान कुरपेन बोल्लोले, सोर्वेस्पोर तुजें सोवें आसा। ही ताची उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली। पूण दुतान तिका म्हळें, भिवू नाका मारिये, देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या। आयक, तूं गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव ताका दवरचें। तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिंवासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर
सासनाच्या सासनांक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारीन देवदूताक म्हळें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हळें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळला आनी वांचटी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. आनी देवदूत तिचे सोडशिल्लो कडसल्लो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज व्हडा दोबाशान काळसाची भोगतीन आनी नीज भावार्थान आमची आस्कारीन इमाकलात मुसिसांव सायबीण हिची आमी परब समरमता. वर्सां फाटीं लुर्दी सायबिणीची एक मुर्ती, एक स्टॅच्यू तयार करूंक फ्रांस शारांत कांय चितारपी, कांय आर्टिस्ट एकठांय आयले आनी तांणीय जायत्यांचें मत घेतलें, जायतो अभ्यास केलो. आनी बेर्नादेत सुबिरो ह्या तरणाट्याक ही सायबीण माय दिसती पडलोली, तिचेंय मत जाणून घेतलें. आनी चड शेवटी हे सगळें एकठांय गुंतून सायबीणमांची एक मुर्ती तयार केली. आनी ती व्हरूनकूय तांणी बेर्नादेत सुबिरो हाका दाखयली. आनी हे चेडवान ही मुर्ती पळयली तेन्ना तें फुगार जावन रडूंक लागलें. आनी तिणेंकूय अशें म्हळें, आवर मदर is more beautiful than this. Our mother is much more beautiful than this. आमची आवय सगळ्यांहून व्हडती, सगळ्यां परस सुगेस्त. भाव भयणीओ, आज आमी दोबाशान परब मनयतना सायबीण मांयचें जिवीत नियाळूंक आनी आमचें ह्या संवसारांत मिसांव ओळखून घेवंक आयचीं वाचपां आमकां आदार दितात. सायबीण माय सगळ्यांहून सोबीत, सायबीण माय सगळ्यांहून गुणेस्त, कित्याक आयचें शिव वर्तमान आमकां सांगता ते भाशेन ती देवाची कृपेन भरलोली. आयचें शिव वर्तमान सुरवेकूच बोडव्याचें नोमान आमचे मुखार दवरता तेन्ना तिका अशें म्हणटा, हेल फूल ऑफ ग्रेस. फिल्ड विथ ग्रेस म्हणना, फूल ऑफ ग्रेस म्हणजे ती सगळीच आख्खीच आमच्यान म्हणून येता देवाची कृपेन भरलोली, निश्कळूंक गर्भ संभोवलोली. आनी हे कृपेन भरलोलें जिवीत तिणें निर्फळ जावंक दिवंक ना. ह्या कृपेच्या जिवितान तिणें आमच्या सोडवणदाराक जल्म दिलो. आयचें पयलें वाचप एके ओस्तरेची खबर करता आनी तुवें म्हणा ती ताचें मस्तक माडयतली, सर्पाचें मस्तक माडयतली. आमकां शिकोवन ती सगळ्या वायटाचो भस्म करूंक ह्या सोडवणदाराक जल्मा हाडटली. आनी भाशेन जें कृपेचें जिवीत देवान तिका फावो केलां
ते फळां बरीत करतली, निर्फळ करची ना. भाव भयणीनो, आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमचें जिवीत सायबीण मांयक आमच्या दोळ्या मुखार दवरून कसलें जावचें ताचो आमकां उगडास करता. पयले सुवातेर तुवें भाग्योन पावलो एफेसकारांक बरोवन म्हणटा, देवान तुमकां आपयल्यात आनी न्हूच आपयल्यात, पूण तुमचे भितर आपली देणी घातल्यात. एक सणार भाग्यवंत मनीस आमकां असो संदेश दिता. Each one of us comes into this world with a song to sing, with a promise to keep, with a message to give. And no one else can sing the song that I have to sing, or no one can keep the promise that I ought to keep, and no one else can give the message that I have to give. सांगूंक सोदता, देव ह्या संवसारांत आमकां पाठयतना बेश्टीच पाठयना. देव आपली देणी आमचे भितर घालता आनी आमी कसलो तरी संदेश परगटूंक आमकां पाठयता. हाच्या शिवर्तमानाच्या शेवटाक आमी आयकलां, सायबीण मांय देव जेन्ना आपल्या पुताची आवय जावं पिचून काडटा, ती देवाक उदारपणाचो स्वभाव दिवन म्हणटा, ही आसा हांव देवाची चाकून, जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. सो देवाच्या उतराचो संदेश तिका मेळ्ळो, तो संदेश तिणें आपलायलो, तो संदेश जियोवंक तिणें आपलें बरें मन, आपली बरी कुशी परगट केली. आमकांय देवान आपयल्यात आनी बेश्टीच आपोवंक ना. देवान आमकां देण्यांनी भरल्यात आनी बेश्टीच ही देणी आमचे भितर घालूंक ना, पूण आपलो संदेश परगटूंक, आपली गोवायकी दिवंक तो आमकां खिरीत भाशेन आपयता. भाव भयणीनो, ह्या वर्साचो गवळीक विशय आमकां गो एंड प्रोक्लेम द गूड न्यूज हो उलो मारता. ह्या दिसांनी आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे रेलिकांचे दोबाशीक दाखोवन करता आनी थंयसरूय आमकां तोच संदेश आमच्या वडिलांन दिला. वी आर द मेसेंजर्स ऑफ गूड न्यूज. आनी हे आमचे सगल्यांचे मुळावे क्रिस्ती आपोवणे, बरी खबर आमी परगटूंक. जंय आमी आसाव, जंय आमी भोंवताव, जंय आमी जियेताव, जंय आमी दुसऱ्या मनशांक भेट्टाव वो वावर करताव, थंय आमी सायबीणीचे देखीन ही परगटणी करची. दुसरे सुवातेर हाचें दुसरें वाचप आमकां म्हणटा, देवान तुमकां पवित्र कोतावीर जावंक आपयल्या. He has called us to live a life of holiness. आनी मादर तेरेसा जायते फावट म्हणटाली, holiness is not a privilege of a few. It is a call. It is a need for all. आमकां सगल्यांक देवान पवित्र आनी कोतावीर जिवीत जिवंक आपयल्यात. आमी काय बरें सुरवातेचें गीत गायलां, सायबीणीक लागू करून, निश्कोणून ती संभोवली, पातका वीण ती जियेली. देवान तिका निश्कोणूंक संभोवचें हें देणें दिलें आनी ह्या देण्याचो आदार घेवन ती पातका वीण सगळें आपलें जिवीत जियेली. आमकांय बी हें आपोवणें. आमच्या बावतिस्मा दिसा आमकां हें पातका वीण कुरपेचें जिवीत फावो जालां आनी आमच्या बावतिस्माची रीत आमकां जायत्या कुळां वरवीं हे आमच्या आपोवण्याचो उगडास करता. उदका वरवीं आमचें पातकाचें कोत धुवन वेता जाल्यार त्या मागीर आनीक 2 कुळां आमकां दितात. पयले सुवातेर धवी न्हेसोवन, आनी धवी न्हेसोवन दितना मुनियारी म्हणटा, तूं आज क्रिस्ताक न्हेसलाय. मोरासर हें कुरपेचें जिवीत सांबाळ.
क्रिस्ताचो उपकार तुजे भितर सांबाळ. आनी त्या मागीर आमच्या हातान ही पेटलेली वात दितात, पदोन मदुनीच्या आवय बापायच्या हातान पेटलेली वात दितात. आनी तेन्ना मुनियारी आवय बापायक आनी पदोन मदुनीक उगडास करून म्हणटा, ह्या भुरग्याक आज क्रिस्ताचो उजवाड मेळ्ळा. कुरपेच्या पवित्र कोतावीण जिविता वरवीं तो सदांच जोळटो सांबाळून तुमी ह्या भुरग्याक आदाराची जावची. भाव भयणीनो, सायबीण माय कृपेन जेली आमचें जिवीत दिसान दीस आमी अदीक आनी अदीक कृपेन वाडोवंक प्रयत्न करुया. जावं आमच्या मागण्या वरवीं, जावं देवाच्या उतराच्या वाचपा नियाळा वरवीं, जावं संस्कारांनी अदीक करून मिस्सा भेटेंत वांटो घेवन हें कृपेचें जिवीत, पवित्र जिवीत आमचे भितर अदीक आनी अदीक वाडूं दी. आनी तिसरे सुवातेर आयचें दुसरें वाचप शेवटाक आमकां देवाच्या दोयाळायेची खबर सांगता आनी आमी देवाची आपणायलेली भुरगीं म्हूण आमकां उगडास करता. आमचें जिवीत देवाच्या आपणायलेल्या भुरग्यांचें जिवीत जावचें आनी देवाच्या आपणायलेल्या भुरग्यांचें जिवीत म्हणजे दोयाळायेचें जिवीत. इट्स अ लायफ lived with mercy and compassion. आनी दुबाविरेत आमची आस्कारीण सायबीण माय असलें जिवीत जियेली. देवाचे कृपेच्या आदारान ती दुसऱ्या सवें दोयाळ जाली. पवित्र पुस्तकांत दोयाळाय व कंपॅशन ह्या उतराक खोल अर्थ आसा. इट इज नॉट जस्ट सुपरफिशियल कंपॅशन, आमी चुचुरे वयल्या वयर म्हणटात तसलें न्हय. फुडें जायते फावट आमी कोणाक उपयोग जाल्लो पळयता, आमी ताका चुरचुरता आनी आमची वाट धरता. बट इन द बायबल compassion has a deeper, rich significance. Compassion means performing an action for the welfare, for the betterment, for the good of the other. दुसऱ्याच्या बरेपणा पासत हांव कसली तरी बरी करणी करता तेन्ना हांव दोयाळ जाता आनी हे भाशेन देवाची आपणायलेली भुरगीं म्हूण आमी गोवाय दिता. आनी सायबीण मायन हे आपल्या जिवितान जिन्सा वासांनी केलें. आपली मावशे भयणीच्या आदाराक पावली. काना गांवांत लग्नाक व्हंकल न्हवरी लोजयेक पडची आसली तेन्ना ती तांचे ह्या गोरसांक पावली. शिसाचो समुदाय जेजू स्वर्गार चडून गेलो तेन्ना भिरांतीन एकसूरपणान आसलो तेन्ना तांकां तिणें धीर खोटाय दिली. हे भाशेन तांच्या बरेपणा पासत ही बरी करणी केली. मोच्या भाव भयणीनो आनी थोड्या सातोळ्यांनी डिसेंबराचे 24 आमचो पापसाय सादारण उत्सव 2025 ऑर्डिनरी जुबली 2025 हाचे दोगांच्यान रोमा शारांत ही उक्तावणी करतलो. आनी आमच्या गोंयांत तांणी मागलां ते भाशेन आमी डिसेंबराचे 29 we are going to have the solemn opening of the Jubilee. And for the Jubilee year, our Holy Father has given us a beautiful orientation through what we call a bull of indiction, which was given to us on 9th May 2024. And in this bull, the Holy Father exhorts us to be signs of hope. आमी आमची दोयाळाय बऱ्या भाशाच्यो कुणाक जावन दुसऱ्यांक दाखोवंक तो आमकां किरीत उलो मारता. And he lists certain sections of people to whom we have to be signs of hope during the Jubilee year. He says, be signs of hope to those in prison, to the sick, to the elderly, to the poor, to the migrants, and especially to the youth who are caught up in the web of different kinds of abuses. अशें आमी कोत्ता तेन्ना भाव भयणीनो दुबाविरेत
सायबीणमाय भाशेन आमी देवाचे दयाळायेचे उपकार जातल्या आनी देवाच्या आपणायलेल्या भुरग्यांचे आमी जिवीत जियेतल्या. आज व्हडा दोबाशान हे आमचे स्वर्गीचे आवयक आमी मान दिताना पवित्र सभेंत क्रिस्ती जिवितान आमची जबाबदारी ओळखून घेताना आमच्या समाजांतूय आमकां एक किरीत मिस्सांव आसा हें आमी ओळखून घेवया. खरी करून हे आमचे पणजेच्या वाठारांत आमी जायते सुदारप करचें आसा. कितें घडटा आमी सगळीं जाणां. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां ब्लेम गेम. आदाव एवेचेर घालता, एव सोरपाचेर घालता. आमचो जॉन एफ कॅनेडी बरोसो संदेश दिवन अशें म्हणटालो, आस्क नॉट what your country can do for you. Rather ask yourself what you can do for your country. आज हे परबे दिसा सायबीणमायचे विनवणेन आनी पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीन ह्या आमच्या राजधानी शारा पासत आमी कितें करूं येता, कोण भाशेन ह्या आमच्या शारा सवे आमी दोयाळ जावं येता, बरी करणी करूं येता, हाचेरूय आमी खोलायेन नियाळ करचो आनी आमच्या क्रिस्ती म्हणयारपणांत पवित्र सवेच्या वावरांत आनी समाजीक कार्यांत सायबीणमाय आमकां सदांच आपलो कुरपेचो आनी मायपणाचो आदार दिवचो म्हूण ह्या मिसांत खतखत्यान मागुया. उबी रावया. आनी आमच्या पवित्र स्नानांचो उगडास करून ह्या वेळार फावो तो सभा व्हडल्यान दिवन आमच्यो भासावण्यो न्हवसरून आमचो भावार्थ आमी तिरावया. सोयतानांक तुमी पाठ करतात आनी सगल्या ताच्या बुलोवण्यांक पाठ करतात. सोर पदवेदार देवा बापाक जेजू क्रिस्त ताचे एकल्याच पुताक आनी तांचे तान निपचोल्ल्या पवित्र आत्म्याक तुमी सत मानतात. कातोलीक पवित्र सभेक भोगतांचो एकतार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत तुमी सत मानतात. हो आमचो भावार्थ, हो आख्खी पवित्र सभेचो भावार्थ तो उचारूंक आमकां व्हडवीक आनी अभिमान भोगता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. ह्या वेळार ह्याच भावार्थान कांय आमच्यो गरजो आनी हेर मागणी बापा मुखार दवरुया. आमच्या पाप साहेबान पिस्पांनी, याज्ञिकांनी आनी मोठव्याशांनी कसलीच अंतर करिनासतना सोम्या जेजूचें काळीज मोन घेवन जेजूचेर उपकार जावंक देवा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी वडिलांनी जिविताची संस्कृताय सदांच उखलून दवरूंक देवाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या कुटुंबांनी आमची जाणटी आवय बापूय आनी पिडेक लागून कोसतवता तांची मोगान सेवा करूंक मारिया आमकां नमुनो जावंक तशेंच हॉस्पिटलांनी दोतोर, नर्सींनी आनी सेवकांनी हेच नोदरेन भावा भयणीची सेवा करूंक बापाची कृपा मागुया.
इमाकुलात सायबिणीची परब समारंभून आमचे पणजेचे फिरगोजेंत एकचार भावपण वाडत वचूंक आनी उदार काळजान आनी बऱ्या मनान दुबल्यांची गरजेवंताची सेवा चाकरी करूंक देवाचो आदार मागुया. उस्तवीक वरस जुबिली इयर ह्या चालू म्हयन्यांत सुरवात दितना सगळीं आमी इमाकुलात कोंसेसांव सायबिणी पोरी वर्साची यात्रेकारां जावूंक आताक आत दिवन आमचे फिरगोजेंत जेजूचो वावर करूंक आमी फिरगोजेचें रुपांतर करूंक देवाचो आदार मागुया. कुडी बरोगीच रावन आनी कसली गरज आमच्या मनांत आसा बापाक उबारुया. भोव मोगाळ बापा, व्हडल्यान उचारून तुजे मुखार दवरलोल्या आनी आमच्या काळसाच्या ओगेपणांतल्यान तुका उबारलोल्या ह्या आमच्या मागण्यांक तुवें कान दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं भाव भयणीनो, हे मोशयान तुमचें बलिदान सोर पदवेर देवाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मालिकांनी
भोव पवित्र बापा, अंकवार मारेच्या निश्कळोंक गौरव संभवा पासत तुका दिन वाचून हे वाकाणणेचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. ताचे वरवीं सर्व गुन्यांवांतलीं आमी दिसान दीस मेकळीं जावन आमचें निर्मळ जिवीत तुका मानता तसलें वाकाणणेचें बलिदान जावंक पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीधर आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोव भाग्यवंत अंकवार मारीक जेन्ना तिची आवयन आपल्या कुसव्यान संभोवली तेन्ना मूळ पातकांतल्या सर्व कोतांतली तुवें तिका किरीत मोगान निवाल्ली आनी कुरपेचे भोरतेन पवित्र केली. सगलो अपराध आमचो काडून उडोवंक निर्मिल्लो निश्कळोवंक निरअपराधी मेणरो तुजे कुशेन मनशा सैबान जावचो आसलो खरो पूत अंकवार मारयेचो. देखून तुज्या पुताक फावो तसली अपूर्व अजापान तुवें आवय रचली. अशेंच ही तुजी दूख जावंक पावली ओरोंब आनी कुणा पवित्र सभेची, जेजूचे कोथमिरी नासलोले रूपबोंत पोतिनीची, तुज्या भुरग्यांच्या दोळ्या मुखार पवित्रतायेचो आरसो करून दवरची निश्कळोवंक अंकवारी परस उत्तम भरती दुसरी कसलीच रचना तुवें येवजिली, कधीच भायर सरली ना तुज्या हातांतली. आनी तुजे पोरजेक तुजें बरेपण आनी दया मागतली अदीक श्रेश्ठ शारुतीन मेळची ना दुसरी. देखून तुज्या दुतां भक्तां सांगाती संतोसाच्या उमाळ्यांनी आमी तुजी स्तोती गायता. बाबा कळस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली
आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणी करोडाचें रगत, पातकाचें भोगसणें मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Mawartaco gut pergotuja. Bapa Jezusia, Costa मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडन रगत शेवतले आमा समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बाप्पा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बाप्पा, सिमियांव आमच्या आदारी गोवळी बाप्पा आनी सगळ्यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोदवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. आमची गोची ह्या गांवची हे फिरगोजींतली मरून गेल्ल्यान सासणीक शांती मागता. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडचडीत मोकामोळ पडयोंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ही आमची पणजेची फिरगोजेंत रावतल्या सगळ्या भाव भयणांचेर ह्या शाराचेर आशिर्वाद मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो निर्मळ पोती बागिवोन झुजे बागिवोन दोर्म दुता आसूर काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर बागिवोन झुजे वाज बागिवोन फ्रांसीस शेवेरा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या Gesù वरवीं, त्या Gesù सांगाता, त्या Gesù ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान, सर्वपदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका, सासणाच्या सासना. भाव भयणीनो, आमकां अशी एक म्हणणी मेळटा. The will of God will not lead us where the grace of God cannot keep us. आपली कशी करूंक देव आपले कृपेचो आदार आमकां सदांच दिता आनी सायबीण मायन हेच कृपेच्या आदारान आपल्या जिविताच्या दर एका पावलार देवाची खुशी केली. आमी आमच्या जिवितान सदांच देवाची खुशी करूंक ताचेच कृपेचो आदार आमकां मागून जेसून शिकयल्ले मागणे म्हणुया. तुझे
देवाची प्रार्थना नको आणि आमकां ताणें पळोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान संस्कार आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंदरा जेसू क्रिस्त चेण्याक आमी बरो आशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक फुडें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोशयताय आनी रासोत चलयताय सासनांच्या सासनां सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं एकामेकाक माई मोगान शांती आपले आवय भाशेन आमी पवित्र आनी कोतावीन जिवी जियोंक आमकां गोठाय दितलो जेसू ताच्या जिवीत दितल्या जेवणान वांटो घेतात ती आमी सुभागी
प्रार्थुया. बापा, ओचोऱ्या आनी विस्मितांच्या घोडणारा बागेवन तांकवार मारीन तुझ्या भोव पवित्र पुताक आपल्या कुसव्यान घेवचो आसलो देखून तुवें तिका मूळ पातकाच्या कोतांतली निवाळ्ळी आनी तुज्या जिवान सुबामपणी भरली. त्याच तुज्या पुताक ह्या संस्कारांत आमी घेता देखून ताचेच वरवीं आमकांय दिसान दीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कर आनी उतरावडत्या जिविताचे वर्तेक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. बसूया. मोगाल बाबा भयणीनो, ही दोन उतरां सांगूंक ह्या वेळार म्हाका खूब खुशालकाय भोगता. आनी हाचें कारण म्हटल्यार आयज ही दोबाजीक परब आमचे आस्कारिणीची नोसा सिनोरा द इमाकुलादा कोन्सेसांव सायबिणीची आमी समोरपल्या. ह्या दोबाजीक मिसाचो येजमान म्हटल्यार आमचो आदारी गोंवळी बाब सिमियांव फेर्नांडीस. ताका मोगाल गुरू गायोन करून आमी येवकार दिला. तर ह्या वेळार ताका हांव दिनवासूंक सोदतां. म्हज्या पाद्री भावांच्या नांवान, म्हजे फिरगोजकारांच्या नांवान आनी तुमी हांगासर सगळीं एकठांय जालेल्यांच्या नांवान ताका दिनवासता काळजांतान. ताणें पवित्र मिसाची भेट आमचे खातीर भेटयल्या. प्रवचनान ताणें आमकां सांगलां मारयेचो जागो हो जाल्यार आमचोय जागो हे भाशेन जावंक जाय पवित्र सोबेन आमचे फिरगोचेन. देखूनच मारिया जावन आसा एक नामणो, आउटस्टँडींग मॉडेल ऑफ क्रिस्टियन लिवींग. ताका काळजांतान दिनवासता. वोट ऑफ थँक्स एज सच हांवें फाटल्या दिसांनी केला, कित्याक सगळें निमाण्या दिसा परबे दिसा करूंक वेळ आसना. तुमकां घरा वचोंक जाय, रुचीचें जेवण कितें उरलां रांदपाचें तें रांदूंक जाय, ओतूय येता. म्हणटकूच तें सगळें चिंतून 3 दीस फाटीं सगल्यांक हांवें दिनवासल्या. पूण आयचो वेळ घेता दिनवासूंक करीत भाशेन आमचे भाव ट्रॅफीक पुलीस ताणें आमकां खूब आदार दिला. आयच्या दिसा आनी आदीं आमचो मेयर CCP हाचे कावन्सिलर्स तशें सिटी कमिशनर फोन करून कितें करूंक जाय, केन्ना धाडूं मनशांक, सगळे तरेचो वावर सहकार ताणें दिला. सो बेमजार तुमच्या नांवान तांकां हांव दिनवासतां. आमचे मदकोत जायतो तरेचो लोक आसा, न्हूच आमचे फिरगोसकार, आमचेच भाव भयणां दुसऱ्या गांवची तीं, पूण ते आमचे पणजेच्या गव्हर्मेंट ऑफिसांनी वावर करता आनी ते समजता हांगासर आमकां ही इग्रोज आमची. तेवूय बी आयल्या, आजुनूय आमचे मदकोत ते आसा, तांकां म्हजे दिनवास. आनी तुमी जाणा तांचो एक दीस आसता एन्युअल डे, थँक्स गिवींग मास. हे डिपार्टमेंट्स प्रायवेट सॅक्टर पर्यंत ते हांगासर येता आपल्या वर्सावळीची मिसाची भेट, दिनवासनेची भेट सोंबरोवंक. जावं आमचे क्रिस्तांव भाव भयणां, जावं आमचे दुसऱ्या धर्माची भाव भयणां, चुकय नासतना हांगासर येता वर्साच्या वर्सा. ताका म्हजे दिनवास. आमचो कॉयर आयज तांणी मांडून हाडला आनी बरे तरेन गायन केलां. तातूंत चड भुरगीं आसा, तांकां हांव दिनवासतां आनी कुशालकायेन तांकां वाखाणटा. तुमकां आमकां सगल्यांक आदार मेवलो बरे भाशेन ह्या मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक.
आतां हांगासर कितले म्हजे भाव आसा तांणी फोन करून आमच्या पोरबेच्या मिसाचो वेळ केन्ना कोण येता बायट्स घेता पूण म्हाका तांणी खावंक ना आनी हांवें व्हड खोशयेन तांकां आमंत्रण दिलें सागुडान 2-3 फावट फोन केला आनी हांव तेंची नांवां काडटां कित्याक तांकां दिनवासूंक सोदतां असल्या समयार आनी जायत्यो ओकाजियो आसा आमचे फिरगोजीन ते चुकय नासतना येता कित्याक ही इग्रोज जावन आसा पणजे आमी म्हणटा इग्रेजा मात्रीज माय आवयकी म्हणटकूच तांकां खूब एटॅचमेंट आसा नारायण द गोवन सागन गावडे आमचो हेरल्ड विलियम रोड्रिगीस थ्रू गोवन रॉकी वाज रिमसन आनंद सिसिया TV दिसाच्या दिसा आसता ते तावसीफ गोवन रिपोर्टर गौतम शिरोडकार RDX गोवा रवींद्र दालवी गोवा कारबार मागीर इशाद शेख गोवा 365 आनी तुलसीदास च्यारी प्रुडेंट तांणी म्हाज्या हिसपा प्रमाणे नोवेनाच्या दिसांनी पुर्यान येवन लोकांक तांणी हें दिलां दाखोवंक एके भाशेन कम्युनिकेशन मिडिया व्हेरी इम्पॉर्टंट दे हॅव कन्वेड द मेसेज ऑफ जीजस सगल्यांक घरा आहा पळय तांकां येवंक जायना पळय तांकां सो दे आर ऑल्सो मिशनरीज they are also good-will people to evangelize and convey the message of love of Jesus to so many. I know all these channels are going worldwide. Whatever news goes very much viral and this is good news. म्हणटकूच जेजूची बरी खबर तांणी दिल्या तांकां सगल्यांक काळजांतान दिनवासता प्रिंट मिडिया पुर्यान आमचे प्रेस स्टेटमेंट्स मागीर आमची थोडी बरोवपां सगल्या वर्तमानपत्रांचेर ती आयिल्ली आसा तांकां परबीं दिता तांकां फेस्त बरें आवडटा तुमकां सगल्यांक बरी परबीं दिता फेस्ताची बिस्पाच्या नांवान सगल्या आमच्या पाद्रीच्या नांवान आमचे ऑल्टर बॉयज आसा एंजल आसा तांच्याय नांवान तांणी बरो रोल आख्ख्या नोवेनान आयज पर्यंत तांणी केला तो तांकां वाखणटा आनी बिस्वास साहेब आसा तोय धाकटुली मेसेज आमकां दितलो मोगाच्या भाव भयणीनो आज तुमचे मदें येवंक हांगासर आनी कुशालकायेन वांटो घेवंक भक्तीन हे परबेंत वांटो घेवंक म्हाका एक खोस भोगता One who says thank you cannot say thank me. He thanks the other. And that is what our beloved parish priest, Father Walter, has done. आनी आमकां सगल्यांक तरेतरेच्या वावरांत मिसळ आशिल्ल्यांक सहभागिलीपण दाखयिल्ल्यांक दिनवासल्यात आमी ताकाय ताच्या बऱ्या उर्बेवंत गवळीक फुडारीपणा पासत शाबासकी दिता आनी दिनवासता आनी ताचे बरोबर भोव लागशिल्ल्यान वावरतलो ताचो पातकूर हांगा वस्ती करतलो पाद्री सुखदेव आमचो कापेलांव फादर रॉक आनी ताका आदार दितलो आमचो पाद्री मायकल रिबेल आनी तसोच आमचो डीन आमचे मदें आसा तांकांय पळयोवन हांव खुशाल जाता आनी तांच्या गवळीक मुण्यारपणान तांकां सगळें बरें आवडटा आज बरे भाशेन आमी भक्तीन मागण्याच्या मनान ह्या मिसांत वांटो घेतलो आनी हें करूंक आमकां जायत्यांनी आदार दिलो आमच्या गायन मंडळीन कांय बरे भाशेन आमकां आमचें काळीज मोन देवाक उबारूंक थ्रू देयर सोल एलिवेटींग सिंगींग आमी तांकांय शाबासकी दिता हेर आमची वेदी सेविकां आसात जांणी सेवा धर्मान जावं देवाचें उतर परगटूंक मागणी करूंक फुडारीपण घेतलां सगल्यांक हांव शाबासकी दितां आनी सायबीण मायन आमचेर आनी अदीक करून ह्या आमच्या राजधानी शाराचेर किरीत आशिर्वाद घालचो फादरान म्हळां ते भाशेन
हांगासर जायतो लोक आख्खो संवसाराचो लोक हांगासर हे आमची इगोर्जे फुडल्यान येता, हे आमच्या शारांत चलता भोंवता, हे आमच्या शाराचें व्हडतेपण आमी राखून दवरचें, आमचें शार तें. सो वी हॅव टू प्रोटेक्ट द आयडेंटिटी एंड द वेलफेअर ऑफ आर सिटी. आमी हाचेर ताचेर गुन्यांव घालचे परस हांवें कितें करूं येता हाचेर अदीक नियाळ करून ह्या आमच्या शारा पासत आमी वावुरचें. आमचे पवित्र सभेंतूय आमी जें सहभागिलीपण दीत आयल्या तें आमी दीत रावचें आनी ह्या समाजांत चलता भोंवतना आमी बोरवाशाच्यो खुणा एकामेकाक जावच्यो. लेट अस बी signs of hope to those we encounter in our day-to-day life. Once again, happy feast, and may Mother Mary continue to protect us under her maternal care and intercede for us for our daily needs. Ubi रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. हो किरीत दोबाजीक आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागुयात. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली, तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रुचनाराक तुमी घेतलो, ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत बाळगून दवरूं. आज इमाकुलाद कोंसेसांव सायबिणीचे पौर्वे दिसा तुमी संतोश भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळसां बरो आनी आमचे आंकवार मायेचे मसतीन सासणाच्या संतोसाक आमी सगळीं पावूं. आनी सर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सवे सदां काल आसूं. सायबीण माय निश्कळूंक गर्भ संभोवली पातकां बीन जियेली, आमी पवित्रपणान जिवंक वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. निमाणे गीत गावचे पयलीं पुरसांवाची मांडवळ
स्टेप चडटना फुडल्यान आहा ते सकयल देंवन आनी मागीर ते वयर येयलो उपरांत वयर सकयल लायट डावन आमच्या